फातोर्ड्यात विजय अस्वस्थ आसा. ताचे म्हणणे अशें की काँग्रेसचे लोक आमकां हांगा त्रास दितात. गिरीश चोडणकर आनी विजयाचे जे संबंध आसा हे आतां नेमके कशे आसा हे आमकां खबर ना. कारण 2017त भाजपा वांगडा गेल्या उपरांत विजय सरदेसायाक जो सेटबॅक आयिल्लो तो अजुनूय वचना. लोकांची जी नाराजी आशिल्ली ती अजुनूय कमी जायना. आरजेपीचोय सद्या अंतर्गत सद्या एक वेगळ्या तरेचो वाद आनी वेगळ्या तरेचे संघर्श सुरू आसा. हो पक्ष अडचणींत आसा. आतां जेन्ना स्मार्ट मिटर आमी म्हणटा तेन्ना स्मार्ट मिटराचो विशय हो फाटले 6-8 म्हयन्याच्यान चालू आसा. काँग्रेसीचो एल्वीस गोम्स हो विशय सातत्यान मांडटा. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, फातोर्ड्यांत सद्या कितें चल्लां? फातोर्ड्यांत विजय अस्वस्थ आसा. ताचें म्हणणें अशें की काँग्रेसचे लोक आमकां हांगा त्रास दिता. आतां हे त्रास कशे दिता? ते त्रास पॉलिटिकली दिता. विजय सरदेसाय हो युती जावची म्हणून प्रयत्न करता. युती जर जाली जाल्यार विरोधक एकठांय येतले आनी खंय तरी एक विरोधकांक चान्स आसतलो इलेक्शन जिखपाचो. पूण जर विरोधक एकठांय आयले ना जाल्यार सगळ्यांत चड ज्या मनशाक ताचो त्रास जावपाक शकता तो विजय सरदेसायाक. ताका हें राजकारण कळटा. वेरेज बीजेपी वाल्यांकूय हें राजकारण बरे तरेन आतां कळपाक लागलां. जर युती जाली ना विरोधकांची जाल्यार खंय तरी विजय हो एकटो पडटलो आनी विजयाक फातोर्ड्यांत बूथ शिकोवप सोंपें जातलें असो थोडोसो विचार बीजेपी वाले आतां करपाक लागल्या. तातूंतच विजय सरदेसाय आनी दामू नायक हांचे जे आतां सद्या एकामेकाक उद्देशून जे शब्द प्रतिशब्द आनी जो संघर्श तांचो एक उलोवण्यांतल्यान जो सुरू जाला तो संघर्श खूब कडेन आतां दिसपाक लागला. विजय हो दामूक आतां मेरेन टार्गेट करतालो, पूण आतां तांणी म्हणलां की आपूण दामूचेर कांयच उलोवचो ना आनी दामूच्या रिएक्शनाचेरय आपूण परत आपलें रिएक्शन दिवचो ना. वेरेज दामू विजयाक संदी मेळटा थंय ठोकत आसता. काल ताणें एक आपल्या स्टेटमेंटांत अशेंय म्हणलां की विजयाची उलोवपाची जी पद्दत आसा ती सारकी ना. तो मेळत तसो उलयता. तो कोणाक ताका रेस्पेद दिवपाक जमना. तो सगळ्यांक आरेतुरे करता. एसॅम्बलींत तो खुद्द सभापतीकूच आरेतुरे करता. आनी असो मनीस जेन्ना अज्यो भाशा उलयता संस्कृतीचो किंवा एक बऱ्या वागण्याच्यो तेन्ना आपणाक अजाप दिसता. आमचेर तसले संस्कार ना. आमी प्रत्येक मनशाक खंय तरी तुमी आमी अशें म्हणून उलयता. वेरेज हे लोक लोकांक आरेतुरे करून उलयता अशें दामू नायकाचें म्हणणें आशिल्लें. युती ही खंय तरी जातली काय जावची ना हाचे कडेन दामूचो कांय तसो संबंध आसपाचें कारण ना. 40 मतदारसंघ जेन्ना काँग्रेस आपूण लढयतली म्हणून जेन्ना घोशणा करता तेन्ना परत विजयाक तेय वाटेन एक खंय तरी एक सेटबॅक येवपाक लागता. कारण काँग्रेस जी कितें करतली ह्या फुडें इलेक्शनाच्या संदर्भात जे कितें निर्णय घेतली ताचेर विजयाचें बरेचशें भवितव्य अवलंबून आसा. विजय जर ह्या इलेक्शनांत देंवतलो आनी जर तो ठामपणान कांय मतदारसंघ जर टार्गेट करून थंय आपली एक बरी कामगिरी करपाचो यत्न करतलो जाल्यार ताका काँग्रेसीचो फायदो किंवा काँग्रेसीचो तोटो अशें दोनी वटेन जावपाक शकता. काँग्रेसचो फायदो असो की खंय तरी सीट शेअरिंग जावपाक शकता जर युती जाली जाल्यार. आनी खंय तरी ज्या जाग्यार जे मतदारसंघ गोवा फॉरवर्डान आतां मेरेन थोडेशे ग्रूम केल्या, ज्या जाग्यार ताणें काम सुरू केलां किंवा ज्या मतदारसंघांत जें काम आसा थंय तांकां उमेदवार निवडून हाडपाची थोडी आशा बाळगुपाक ते शकता. पूण जर युतीच जाली ना जाल्यार परिस्थिती खूब कठीण जातली. गिरीश चोडणकर आनी विजयाचे जे संबंध आसा हे आतां नेमके कशे आसा हे आमकां खबर ना. पण आतां मेरेन जर थोडोसो फाटलो जर इतिहास पळयलो जाल्यार गिरीश आनी विजय हांचे तशे संबंध बरे ना. गिरीशाची कांय जे विचार आसा राजकारणाच्या संदर्भात युतीच्या संदर्भात ते ठाम आसा. ताचें म्हणणें की काँग्रेस जर तसो नेटान गेलो एकटो गेलो
आणि पूर्ण क्षमतेन जर काँग्रेस निवडणुकीक देंवलो जाल्यार काँग्रेसीक खूप बरें भविश्य आसा. युतीच्या जंजाळांत चड अडकून पडप ना अशें गिरीशाचें सादारण धोरण आतां मेरेन दिसपाक लागलां. आरजेपीचोय सध्या अंतर्गत सध्या एक वेगळ्या तरेचो वाद आनी वेगळ्या तरेचे संघर्श सुरू आसा. हो पक्ष अडचणींत आसा. आजच ताणें रायबंदरच्या सायबर जे सेल आसा पुलिशेचो थंय कंप्लेंट फायल केल्या आनी ताणें म्हणलां की आमचे ऑफिशियल अकाउंट्स जे आसा ते हॅक जाल्या आनी कोणे तरी ते हॅक केल्या आनी अर्थात तांचो जो दुबाव आसा तो आपल्याच पक्षांतल्या जो दुसरो गट आसा ताचेर आसा. पण थंय ताणें कोणाची नांवां बरयल्यां कितें केलां हें अजून कळपाक आमकां शकलें ना. पण हो वाद फुडें पेटत वतलो. आतां आरजीपी जर एक संद आसा, एकठांय आसा जाल्यार युतीच्यो आनी बाकीच्यो सगळ्यो गजाली फुडें वतल्यो. ना जाल्यार आरजीपीक सुद्दां आपले परीन आपले पद्दतीन फुडें वचपाचो विचार करचो पडटलो. विजय सरदेसाय आनी दामू नायक, विजय सरदेसाय आनी काँग्रेस, विजय सरदेसाय आनी गोवा फॉरवर्ड असो हो 3 पातळ्यां संघर्श हो जर क्षमता तीन पातळ्यां वयलो म्हणटा आसतना बीजेपी विजय सरदेसाय हे एकठांय येवपाची आतां शक्यता दिसना. कारण 2017 भाजपा वांगडा गेल्या उपरांत विजय सरदेसायक जो सेटबॅक आयिल्लो तो अजुनूय वचना. लोकांची जी नाराजी आशिल्ली ती अजुनूय कमी जायना. लोक अजुनूय त्या प्रकरणाक त्या घटनेक लागून विजयाचेर अजुनूय फोग काडटा. तांचें म्हणणें की बीजेपी सत्तेर येवपाक जो शकलो 2017 तो केवळ विजय सरदेसाय खातीर. आतां एक्चुअल वस्तुस्थिती कितें ही खुबदां विजय सांगपाचो यत्न करता पण लोकांनी तकलेंत जें कितें घालून घेतलां तें तशें कायम आसा. सगळें वातावरण एका विचित्र कोंडीत सध्या सापडलां. पॉलिटिक्स नेमके खंयचे दिशेन वता तें कळना. कार्यकर्ते तशे खुबशे वेगवेगळ्या पक्षांचे कार्यकर्ते इन्क्लुडींग बीजेपी हे अस्वस्थ आसा. तांकांय कळना की नेमकें कितें जातलें. काँग्रेसचे कार्यकर्ते हे सध्या खंय तरी गिरीशाच्या नेतृत्वा सकयल हे आतां हळू एकठांय जावपाक लागल्या. तांच्यो मिटिंग्योय जावपाक लागल्या. गिरीश लोकांच्यो भेटी घेता. अध्यक्षपदाची माळ गळ्यांत पडल्या उपरांत आतां म्हयनेभरान गिरीशान थोडेशे आतां परत पक्ष आपले परीन एक्टीव करपाचो यत्न चलयला. खास करून ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर गिरीश काम बरेंच जाता नेटान सुरू केलां गिरीशान. काल जो मोर्चा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर काडलो स्मार्ट मिटराच्या विरोधांत तो मोर्चा आमचो नाशिल्लो. काँग्रेसीन तो पक्षान मोर्चा काडूना. जर तो आनी कोणी काडला आमकां खबर ना. हो मोर्चा अमित पाटकरान काडिल्लो आनी ताचे समर्थक त्या मोर्चान सहभागी जाल्ले. सो काँग्रेसीन ह्या मोर्चा कडल्यान थोडीशी फारकत घेतल्या आनी तो आमचो न्ही अशें सांगून अमित पाटकराक खंय तरी एक वेगळ्या परिस्थितींत वेगळ्या कोंडीत पकडपाचो यत्न गिरीश चोडणकरान केला. आतां जेन्ना स्मार्ट मिटर आमी म्हणटा तेन्ना स्मार्ट मिटराचो विशय हो फाटले 6-8 म्हयन्याच्यान चालू आसा. काँग्रेसीचो एल्वीस गोम्स हो विशय सातत्यान मांडटालो. अमर गांवकारान हो विशय खरें म्हणल्यार तांणी सुरवात केल्ली. खूब व्यवस्थीत अभ्यास करून स्मार्ट मिटर हे कशें बंधनकारक ना, मॅन्डेटरी कशें ना आनी लोकांनी ताका कसो विरोध करपाक जाय. हे मिटर आयल्या उपरांत बिलां कशी वाडपाक शकता आनी अश्यो खुबश्यो गजाली ताचे टेंडरा पासून ते ताचे सादारण जे नेटवर्क आसा ताचे पर्यंत सगळो डिटेल अभ्यास ह्या दोगांनी केल्लो आनी सातत्यान त्या विशयाचेर हे आवाज उठयताले. तेन्ना अमित पाटकर अध्यक्ष आशिल्लो. जे स्पिरीट जे आक्रमकता ताणें कालच्या मोर्चान जी दाखयली ती ह्या पयलीं समजा जर एक 5-6 म्हयन्यान जर दाखयल्ली जाल्यार दिसता खुबशे जे 43,000 मिटर जे बसयल्या राज्यांत ते बसचे नाशिल्ले किंवा तेन्नाच खंय तरी ताका एक आळाबंद बसपाचो. तुर्ताक मुख्यमंत्र्यान स्मार्ट मिटर हे सध्या कार्यरत ना किंवा कार्यरत जावचे ना अशें सांगून जो निर्णय आसा तो एमेन्सान दवरला. स्मार्ट मिटर हे आमी सध्या लागू करचे ना अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलां. पण ते परत केन्ना एक्टिवेट जायत हाजो कांय पत्तो ना. स्मार्ट मिटरांनी कशा तरेचो लोकांक शॉक दिला वा आतां लोकांनी पळयला बिलां कशीं वाडल्या ती लोक पळयता आनी हे बिलांच्या विरोधांत
जे मदीं लोक जे आक्रमक जाले, जे मोर्चे काडले लोकांनी आणि जे वीज खात्याच्या कार्यालयांचेर ज्या वचून ज्या तरेन लोकांनी आपली आक्रमकता दाखयली, आपलो निशेध व्यक्त केलो, ते पळयले उपरांत सरकाराक आनी स्मार्ट मिटराचो विशय फुडें व्हरपाची हिंमत जाली ना. कारण बिलां जी सुरवातीक येतालीं, जाका ₹1,000 येताले म्हयन्याक, ताका 3,000 रुपया हे बील येवपाक लागले. जाका 2,000 येताले ताका 5,000 रुपया बील येवपाक लागले. आनी ताचें जस्टिफिकेशन दिवपाक वीज खातें कमी पडटा. चीफ इंजिनियर आपले पद्दतीन समर्थन करता, बाकीचे इंजिनियर्स आसा ते आपले पद्दतीन समर्थन करता, पण लोकांक हो जो निर्णय आनी ताचे जे रिपरकशन आसा किंवा ताची जी परिणती आसा, ताचो जो रिजल्ट आसा तो लोकांक मान्य ना. कारण ही बिलां, एक काळ आशिल्लो की गोंयांत सगळ्यांत कमी विजेची बिलां, म्हणजे लायटीची बिलां ही गोंयांत येतालीं. ते सुद्दां सरकाराक पळोवपाक जालें ना. लोकांनी आतां स्मार्ट मिटराच्या माध्यमांतल्यान कोणाक तरी खूश करपा खातीर आमकां त्रासान उडयल्या अशें आतां लोक उघडपणान म्हणपाक लागले. कांय उद्योगपतीचीं लोक आतां नांवां घेता. सादारण हो मोठो घोटाळो आसा, 700 ते 800 कोटीचो घोटाळो आसा असो आरोपय सध्या विरोधकांनी करप चालू केला, फक्त गोंया पुरतो. राष्ट्रीय पातळीचेर हें मोठ्या प्रमाणान चालू आसा. थंय ताचे मोठे परिणाम आतां ह्या फुडें येवपी काळांत दिसपाची शक्यता आसा. लोक सगळे चाळवल्या. विशय हळुहळू तो आतां जर तो पॉलिटिसायज जालो जाल्यार गव्हर्मेंटाक, केंद्र सरकाराकय बीन आनी लोकल गव्हर्मेंटाकय बीन हें खूब कठीण वचपाची शक्यता आसा. राजकारण्यांक कदाचित तें कळ्ळां आसतलें आनी खास करून गोंयच्या राजकारण्यांक आतां जेन्ना ऑलरेडी इतले इश्यू राज्यांत आसा, इतले इतले फेल्युअर्स ह्या सरकाराच्या काळांत लोक पळयता, ते जर पळयले जाल्यार आनी नवे विशय हे सरकाराक आतां वाडोवन घेवपाची सरकाराची तयारी दिसना. ताका लागून स्मार्ट मिटराचो विशय सध्या हो तुर्तास तांणी थारावन दवरला. जर ह्या विशया वयल्यान पयलींच्यान जर विरोधकांनी एक मोठो जर आवाज केल्लो, मोठो जर आवाज उठयल्लो, खास करून काँग्रेसीन जर तो आवाज उठयल्लो, जाल्यार आयज ही परिस्थिती आसची नाशिल्ली. आमी पयलींच सांगलां, आजूय आमचें तेंच ठाम मत आसा. आतां खंय तरी एकदां बैल गेला आनी झोपा केला अशें म्हणून एक मराठीन म्हण आसा. आनी बैल एकदां खंय तरी पडलो खंयच्या तरी एका गळयेंत, आनी तो काडपाक इतलो टायम केलो. मागीर तो सकयल ते जाका आमी ते माचण म्हणटा तें केलें, सकयल देंवयलें, पण तो मेरेन बैल मरून गेल्लो. अशी परिस्थिती केन्ना केन्ना जाता. निर्णय जर योग्य वेळार जाले ना, विरोध जर योग्य वेळार जालो ना, जाल्यार कितें जावंक शकता ताचें हें बरें उदाहरण. इलेक्ट्रिसिटीचे लोक कोणाक विचारनासतना, कांय करनासतना ज्या तरेन वेगवेगळ्या भागांनी व्हरून ते जे स्मार्ट मिटर बसयले, 43,000 मिटर हे कितें ही संख्या तशी कमी ना. अगदी म्हणजे सामकें ताणें प्रॉम्प्टली हें सगळें काम केलां, जें काम नॉर्मली खुबदां दिसना इलेक्ट्रिसिटीचें, म्हणजे खास करून अशीं कामां. पण तें स्मार्ट मिटराच्या बाबतींत खूब बरे तरेन लोकांक पळोवपाक मेळ्ळें. ह्या फुडें हो विशय कसो वतलो, बाकीचें राजकारण जें आमी तुमकां सांगलां, तें मागीर फातोड्डेचें राजकारण आसूं, दामूचें आनी विजयाचें आसूं राजकारण, अमीत पाटकराचें आनी गिरीश चोडणकराचें राजकारण आसूं, किंवा बाकीचें राजकारणां आसूं, कशीं वतलीं तीं आतां आमी पळयत रावया. गोवा फॉरवर्ड आपल्या जाग्यार आसा. रेव्होल्युशनरी गोवन्स ज्या परिस्थितींतल्यान सद्या वता, तो कसो वतलो हेंय आमकां पळोवपाक मेळटलें. आमी पळयत रावया. इश्टानो, आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार जर तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची मतां ह्या विशया वयलीं कमेंट बॉक्सान घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.